पयलीं मोडलेलो असो टेम्पररी आतां कार्पेट घाल प्लास्टीक कार्पेट घालून बांदलेला कित्याक तुमची ही पाळी येयली? पळय आमी हो जो बस स्टॉप जाली 2 वर्सां फाटीं मोडलेलो. आमी हो वारंवार ग्रामसभेन प्रयत्न मारलो की हो बस स्टॉप बेगींतल्या बेगीन हेजो हें जावचो, पूण थंयच्यान आमकां येयली की NOC जाय हें जाय, पूण हो पयलीं पंचायतीनूच बांदलेलो हें आनी ताका NOC म्हाका दिसता की परत गरज ना. आमकां दिसलें की 2 वर्सां जालीं जर हेजो प्रोसेसूच स्टार्ट जायना जाल्यार आनी कितलीं वर्सां लोकांनी वेट करपाचो. कितलेशे आमचे गांवचे स्टुडंट्स आसात जावं जाणटे सिनियर सिटीजन जे सकाळचे बसीक रावता, पूण हांगा पावस पडले कारणान हांगा रावपाक तांकां कांय वेवस्था नासलेली. सो एक दिसलें की टेम्पररी आमी खंय तरी हे बांदून आमी पंचायतीकूय हेल्प करचो, कारण आयज आमची पंचायतीक इतली अशें दिसता इतली मोठी मोठी जे प्रोजेक्ट येयल्ले आसा जेणे करून तांकां हे बारीक बारीक हेजेर लक्ष दिवपाक तांकां टायम ना पंचायतीक. सो आमकां दिसलें की तांकांय हेल्प करचो पंचायतीक जावं गव्हर्मेंटाक PWDक जे बिजी आसा तितले कामां करपाक. सो तांकां आमी खंय तरी ह्या लोकल्सांनी मेळोन तांकां हेल्प करचें आनी टेम्पररी खंय तरी सुविधा आमच्या लोकां खातीर उपलब्ध करून दिवपा खातीर आमी हे आयज इनिशिएटीव घेतला. हो करपा फाटल्यान इतलोच हेतू आसलेलो, आमी कोणाक आयज क्रिटिसायज आनी हें करपाक ना. आमकां आमचे जे गांवचे लोक आसा तांकां खंय तरी एक फॅसिलिटी जाय आसलेली आनी ती खंय तरी हे गव्हर्मेंट दिवपाक पावना. सो आमकां तांकां एक टेम्पररी जशें आमकां शक्य आसा तो पर्यंत आमी केला. जशें आनी हेजी मुखारी जी कामां सावड्डे पंचायती एरिये जावं मतदारसंघान जी आसतली, जी आमकां जर शक्य जाता ती कामां आमी आमच्या लोकल्सांक घेवन आमी करपाचो प्रयत्न करतले, जेणे करून हे गव्हर्मेंटाकूय लोकल्साकूय आनी ह्या पंचायतीकूय खंय तरी हेल्प जातलो आनी तांकां रिलीफ मेळटलो मातसो टायम तांच्या बिजी शेड्युलाक. हे बस स्टॉप आतां जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं. हो स्वता हांवें पॉयंट मारलेलो एक आमगे विलेजर्सांचे सांगण्या प्रमाणे, आनी प्लस आमी हांगा कॉलेप्स जालें तें पळयल्लें की हांगा लोकांक रावपाक पयलीं धपक्याक जागा ना. पयलीं धपक्याक हांगा पायपलायन व्हरोन हांगा सगळी फोडून दवरला आनी परत सगळी बुरशीपण करून दवरली आनी लोकांक हांगा उबी रावपाक मेळना आनी ट्रान्सपोर्ट चलता आनी खुबश्यो हांगा गाडयोय चलता तेन्ना हांगा रावपाक प्रॉब्लेम जाता. म्हणून आमी एक संकेतान की लोकांक हांगा रावपाक प्रॉब्लेम जाता म्हणटकीर आमी खंय तरी म्हणजे स्वता खर्चाचेर आमी कितें तरी टेम्पररी लोकां खातीर हें करचें म्हणून एक इनिशिएटीव घेवन केलें. पंचायत आमी 2-3 ग्रामसभा एटेंड केल्यो. पंचायत आमची आयकपाक तयार ना. पंचायतीक म्हाका दिसता पडोवंक गेला आनी आमकां तेजेर केन्ना जाता कितें तेजेय कांय आन्सर मेळना म्हणटकीर आमकां हो स्टेप नाइलाजान घेवचो पडलो. अशी परिस्थिती ही सावड्डे मतदारसंघांत आसा आनी म्हाका दिसता सरकार खंय तरी असली गजाली करपाक कमी पडटलो दिसता म्हाका. बारीक बारीक हे बस स्टॉप बांदपाचेर जायना जाल्यार ते मोठे प्रोजेक्ट आसा कमिशन चड मेळटा थंय सरकाराचें लक्ष चड आसा. आतां फाल्यां ग्रामसभेक कळोन येतलें की जे बस स्टॉप आमी जो हो बांदला टेम्पररी तेजेर पंचायत कितें एक्शन घेता आनी पंचायत कितली हेजेर स्पीड वाडयता ते फाल्यां आमकां ग्रामसभेक कळोन येतलें.